भगवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमिदेवचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ जकुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सुम्याची साखण तुझ्या सप्त परमणे मुझे ते जाऊ. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमिदेवचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ जकुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमिदेवचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ जकुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माय आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर माग्या ये सम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुझ्या पुता क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आम्ही मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवागल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तपेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. सोम्याक या सकाळीच्या वेळा अर्घा दिवन कीर्तन अविस्वर 150 साम चॅप्टर 150 सकट सांगाता मेळून आम्ही उसारिया. हालेलुया. सर्वेस्पराच्या मंदिरात ताची स्तुती करा. ताच्या अंतराळाच्या कोट्यांत ताची स्तुती करा. ताच्या वर्त्या कृत्यापासून ताची स्तुती करा. ताच्या अपार थोरपणापासून ताची स्तुती करा. कोंब फुंकून ताची स्तुती करा. विणे आणि किन्नऱ्यो वाजून ताची स्तुती करा. घुमटा वाजून नाचून नाचून ताची स्तुती करा. सर्याची वाजंत्रा आणि पिरलुको वाजून ताची स्तुती करा. सणसणीत कांसाळ्यांचेर ताची स्तुती करा. खणखणीत कांसाळ्यांचेर ताची स्तुती करा. सगळे प्राणी सर्वेस्पराची स्तुती करू. हालेलुया. नाचून रडून गीता गावून जेसूक वाकणया. ताळयो मारून उडयो मारून जेसूक वाकणया. नाचून रडून गीता गावून जेसूक वाकणया. ताळयो मारून उडयो मारून जेसूक वाकणया. जेजू समोर जेजू समोर जेजू समोर एकामेका दिवया. जेजू समोर जेजू समोर जेजू समोर एकामेका दिवया. काळजान आमच्या आसूंक जाय उदर जेजूचे. तोंडार आमच्या पडूंक जाय उदर जेजूचे. ताळयेंत आमी आयकूंक जाय उदर जेजूचे. तेन्नाच आमकां मेळटले जिवीत सासणाचे. काळजान आमच्या आयकूंक जाय उदर जेजूचे. कानार आमच्या पडूंक जाय उदर जेजूचे. ताळयेंत आमी आयकूंक जाय उदर जेजूचे. तेन्नाच आमकां मेळटले जिवीत सासणाचे. नाचून रडून गीता गावून जेसूक वाकणया. ताळयो मारून उडयो मारून जेसूक वाकणया. नाचून रडून गीता गावून जेसूक वाकणया. ताळयो मारून उडयो मारून जेसूक वाकणया. जेजू समोर जेजू समोर जेजू समोर एकामेका दिवया. जेजू समोर जेजू समोर जेजू समोर
दिसता थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्या तरणाटीनो आनी भुरग्यानो हर एक आमचो दीस आमी केदाळा जेजूचें नांव काण जेजूची स्तुती करन ताच्या उतराचेर नियाळ करन जेजूचें आराधन करन ताचो शब्द उत्सान सांगून आमी केदाळा सुरू करता मोगाच्यानो केदाळा सगळो आमचो दीस देवाच्या बेसांवांनी भरिल्लो तो जाता नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर मोगाच्यानो आमी एक विशेष फेस्त आचरसिलें सर्व संतांचें फेस्त इगर्ज माता वर्साक एक पावटी सर्व संतांचें फेस्त आचरसिता हाचें मुख्य कारण कितें म्हळ्यार सर्गराजांत आसात संत जे इगर्ज मातेन पासारले आयल्या वर्स तरणाटो संत कार्लो एक्युटिस हाका इगर्ज मातेन संत म्हूण पासारले आनी संत म्हूण पासारल्या उपरांत संतांची नांवां इगर्ज मातेच्या लितुर्जीक कॅलेंडरार ती आसतात आनी लितुर्जीक 12 म्हयन्यांत एक दीस एका संताक 1 2 3 संतांक एक दीस दितात तांचे फेस्त तांचो उडास काडूंक पूण सांगातास मोगाच्यानो सर्गराजांत आसात सबार आनी सबार संत तांकां इगर्ज मातेन पासारूंक ना ते संत म्हणून त्या पासारूंक नातल्या संतांचो उडास काडन आमी नोव्हेंबराच्या 1 तारखेक सोर संतांचे फेस्त आमी आचरसिता आनी दुसरो उद्देश मोगाच्यानो सोर संतांचे फेस्त आचरसूनचो जावन आसा देवान आमकां फाव केल्लें तें आपोवणें संत जावंक देवान आमकां आपोवणें फाव केलां आमकां हर एकल्याक बावतीज मेळिल्ल्या हर एका क्रिस्तवांक देव आपोवणें दिता आमी संत जायचे आनी संत जावची वाट जेजून आमकां ताच्या 8 भागीपणांत दाखोवन दिल्या सोर संतांच्या फेस्ता दिसा आमी वांजेल वाचता मातेवचो 5वो अध्याय 3ऱ्या वळींतावन 8 भागीपणां आमी आयकता आनी येदोळसो आमी पयल्या 2 भागीपणाचेर नियाळ केला आज आमी 3ऱ्या भागीपणाचेर नियाळ करूंक आशेता आनी 3रे भागीपण जावन आसा सादी भोळी कितली भागी पृथ्वी जातेली तांचे दायज कितल्या अपुर्बायेचें भागीपण जेजून आमकां फावो केला मोगाच्यानो जेजू म्हणटा सादी भोळी कितली भागी पृथ्वी सगळी पृथ्वीच जातेली तांचे दायज मोगाच्यानो पूण सादेपणान जियोंक भोळ्यापणान जियोंक सलीस ना मोगाच्यानो कित्याक आमचे मनशापण आसा पळया ते मनशापणांत एक इगो म्हण आसा इगो अहम हांव म्हजें हाका म्हणटा आमी इगो आनी हे केदाळा आमचें तें हांव म्हजें तें म्हणल्यार तें इगो तें अहम आमचें तें चड आनी चड मापान आसा जाल्यार आमकां सादी भोळी जावंक भारीच कश्ट आनी त्या देखून जेजू आमकां आपोवणें दिता आनी सांगता सादी भोळी कितली भागी पृथ्वी जातेली तांचे दायज आनी आमी आमच्या जिवितांत सादी आनी भोळी कशें जावयेत म्हणलें जेजूनच ताच्या त्या विशेष करणे मारिफात आमकां दाखोवन दिला आनी कसली ती करणी मोगाच्यानो जेजू ताच्या निमाण्या जेवणात वळू ताच्या बसके वयलो उडता आनी एका बेसिनांत उदक घेवन एक तुवालो घेवन आपल्या आपोस्तलांचे पाय धुवंक तो सुरू करता कितल्या सादेपणाची भोळ्यापणाची ही करणी मोगाच्यानो कित्याक म्हळ्यार त्या तेंपार खाली गुलामांचे तें काम आसलें घरा आयिल्ल्या सैऱ्यांचे पाय धुवचे काम त्या तेंपार गुलामांचे साकोरांचे आसलें आनी हांगासर जेजूस एका गुलामाचे स्थान घेवन
एका सेवकाचे स्थान घेवन आपल्या आपोस्तलांचे तो पाय धुता आणि आमकां देख दिता मोगाच्यानो आमी कशे आमच्या जिवितांत सादेपणाची भोळेपणाचे जिवीत आमी कशे जिवीत म्हणलें वय मोगाच्यानो सादेपणाचे भोळेपणाचे जिवीत जियोंक सलीस ना पूण आमी केदाळा पवित्र आत्म्याची कुमोक आमी मागता पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागता त्या दाळा तो पवित्र आत्मोस आमकां आधार दिता एक सादी भोळी जिणी जियोंक तशेंच कोणाक आमचे ते न्हय इल्लो गर्व आसा हंकार आसा कुडले कुडले राग येता असल्यानी आमी मरिये मायेची ससाय मागची भोव गरज आसा कित्याक मरी माय भोवच एक सादी भोळी जिणी जियेली केदाळा त्या बडव्या रफायलान मरबे मायेक बरी खबर हाडली तू ती जातेली म्हणून देवाच्या पुताची आवय त्या दाळा क्रेक मरिये मायेची उतरां तिने कितें उसारली मगा जाणो पळय हांव चरण दासी तुजी कुशी म्हजे थंय जावं पळय मरिये मायेची ती सादी उतरां भोळेपणाची उतरां हांव एक चरण दासी म्हळ्यार परते एक गुलामाचे स्थान घेवन मरी माय म्हणटा हांव एक चरण दासी आणि मरी माय एलिझाबेथीची भेट करून गेल्या तवळू पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणटा की हांव एक किरकोळ चरण दासी आचे वर्णी चड सादे भोळेपणाची उतरां आसूंक सादे आसात गी मगाच्यानो देवाची आवय तिका बरी खबर मेळ्ळ्या ती देवाची आवय जावची आसा म्हणून पूण ती एलिझाबेथीक मेळटना ती म्हणटा हांव एक किरकोळ चरण दासी मगाच्यान आमच्या जिवितांत आमी एक सादेपणाचें जिवीत भोळेपणाचें जिवीत जियोंक आमी प्रयत्न करया मगाच्यानो आनी केदें वर्तें दायज जेजून आमकां बसयला पृथ्वी जातेली तांचें दायज कोण एक सादेपणाचें जिवीत जियेतात भोळेपणाचें जिवीत जियेतात सगळी पृथ्वीच जातेली तांचें दायज केदें व्हडलें दायज आमकां जेजून बसयला मोगाच्यानो तें पृथ्वेचें दायज आमी आपणावया आनी जेजू बरीच मरिये बरीच एक सादेपणाची भोळेपणाची जिवीत आमी जियोंक प्रयत्न करया आनी अशें आमी केलें जाल्यार आमी सर्व शांतीपणाच्या वाटेर आमचें जिवीत मुंदरसून व्हरतले आनी केदाळा देव आमकां आपयता ताच्या गोपांत केदाळा खंडीत जावन देव आमकां आमचें सादेपण भोळेपणाची जिवीत पळोवन आमकां ताचे सर्गीचे राज तो आमकां फावो करतलो ह्या खातीर आमी मागया आमेन आतां आमी दोन टेस्टिमनी साक्षी आयकोवया प्रेज द लॉर्ड रॉनी फेर्नांडीस म्हणलो भाव उडपी तावन साक्स दिवंक आशेता आनी ती साक्स अशें आसा म्हज्या बाबाचें युरीन बंद जाल्लें ताका युरीन जायनातलें आनी पांय सुजून पांयां तावन उदक देंवतालें ताका चलोवंकय जायनातलें सुमार 4 हप्ते पर्यंत तो आस्पत्रेंत एडमीट आसलो आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घालून ताणें दिल्लीं देवाची उतरां कुटुंबा समेत आमी भवार्थान उसार मागून आसल्या तशेंच हर एका दिसा सकाळींच्या तशेंच दनपाराच्या पवित्र साक्रमाच्या आराधना वेळा भाग घेवन मागून ताका समर्पण दिवन मागून आसल्या आनी आतां तो बरो जावन घरा पाटी आयला तशेंच चलोवंकी 2 मेटां काडटा येदे व्हड अचप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांत तावन अर्गां दिता ताचे खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचो आनी सर्वांचो आमी उपकार बावडटा साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता आयर्लंड तावन एक भयण साक्स दिवंक आशेता ती म्हणटा
हांव जायत्या तेंपात हांव कामार नातली आनी जायत्या कंपनींत कामाक एप्लाय केल्लें जाल्यारय म्हाका काम मेळोंक ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घालून तांणी दिल्ली देवाचें उतर सदांच कळनासतना 3:45 ते 4 वरां म्हणसर पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत भाग घेवन उसार मागून आसलें. तशेंच सोम्या लागीं सोम्या म्हाका मजत कर, म्हाका सारकी वाड दाखय म्हूण हांव मागून आसलें आनी सोम्यान म्हाका वाड दाखयली. अजाप म्हणल्यार बरी थोड्याच दिसांनी एक कंपनींत इंटरव्यू नासतनाच कामाक जॉयन जावंक कॉल आयलें आनी म्हाका जाय जाल्ल्या कंपनींत जिजून म्हाका काम फोव केलें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्घ दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. Jeremiah chapter 32 verse 27 हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशां असो देव म्हाका कितें आसा दिव. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. ह्या नंबराचेर तुमी हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले. लिंकार क्लिक केल्ल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले. ताचेर तुमी क्लिक केल्यार तुमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जातले. आतां तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले. ताच्या रायट सायडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले. तशेंच आमचे पेटिशन नंबर हे जावन आसा 7204819075 7204819075. दोन आमचे कॉलिंग नंबरां आसात. पयले नंबर 8828448361 8828448361. दुसरे आमचे कॉलिंग नंबर हे जावन आसा 7204062984. दुसरे कॉलिंग नंबर 7204062984. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच नोव्हेंबराच्या 14 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 16 तारखे पर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर नुवेम गोवा हांगासर एक ह्यूज ओपन फॅमिली कन्वेन्शन फॅमिली रिन्युअल कन्वेन्शन आसतले. 2 वरांतावन संजे 7 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी टीम तशेंच फादर मॅथ्यू एलोवेंगल आनी इतर याजक ह्या सुवातेर आसतले. जण एकल्या प्रत्येक तरान गोंयांत आसलेल्या हर एकल्या भाव भयण्याक एक वोत्तायेचें आपणे जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान तुमच्या कुटुंबा सांगाता इश्ट सांगाता सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो नोव्हेंबराच्या 16 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 19 तारखे पर्यंत विशेष फॅमिली रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर प्रत्येक तरान ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी टीम तशेंच फादर मॅथ्यू एलोवेंगल आनी फादर डिबिन ह्या सुवातेर हजर आसतले. फादर मॅथ्यू एलोवेंगल ताबोर आश्रमाचो डिरेक्टर तशेंच फादर डिबिन असिस्टंट डिरेक्टर ताबोर आश्रमाचो जावन आसा. जण एकली ह्या 4 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेंत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. रितीर 16 नोव्हेंबर 2:04 वरां सुरू जातले. कळनासतना ह्या रितीरेंत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो मुखल्या हफ्त्यान फाल्यांच्या दिसातावन सिराक चॅप्टर 2 वर्स 6 2:2:45 तावन 4 वरांच्या आराधनेन सिराक चॅप्टर 2 वर्स 6 ह्या ओळीचेर ताचेर विश्वास दवर आनी तो तुका पावतलो आमी नियाळ करतले. तशेंच आज 2:2:45 तावन 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन जण एकल्या कुटुंबादारा खातीर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान ह्या आराधनान आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. मंगळूर तावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती साक्ष अशी आसा. म्हजो पोतो BSc एग्जामेंत 2 फावटी फेल जाल्लो. 3ऱ्या फावटी तो एग्जामेक बसच्या पयलें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घालून तांणी दिल्लीं देवाची उतरां कळनासतना उसारन मागून आसल्या. आनी
तिसऱ्या एग्जामेन तो पास जालो. तशेंच म्हजो पोतो एक वायट फ्रेंडशिपान आसलो. त्या बांदपासून सुटका मेळच्या पासून हांव पवित्र सक्रमाच्या आराधना वेळार सदांच मागून आसली सोम्या लागीं. त्या वायट हातून सोम्यान ह्या वेळार पूर्ण तरान ताका सुटका लाभयला. तशेंच तिसरी टेस्टमनी ताका आनी ताच्या एक फ्रेंडाक आनीक एग्जामांत बसूंक आसले. त्या वेळारी डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घालून तांणी दिल्ली देवाची उतरां सदांच उसारून मागून आसले हांव. आनी आतां तांतूय तीं दोगूय जाणां पास जाल्यान ह्या तिनी उपकार आमच्या जिवितान केल्ल्या सोम्यांचो आमी काळजान तावन ताका अर्गां दिता आनी आमचे खातीर मागल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. एक भयण कामार आसल्या कडेन म्हजो बॉस म्हाका मस्त सतयतालो आनी हांव डिप्रेशनान गेल्ली. आनी हांवें दुसरें काम मेळचे खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां सदांच मागण्यान भाग घेवन उसार मागून आसलें. आनी आतां म्हाका जाय जाल्ले कडेनच एक बऱ्या सांबाळाचें काम फावो जालां. हे देवड अजब केल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचो उपकार बावडटा.